भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 330 आनी 100 दिसाची बसोनी आज जावन आसा. मगाच्यान जण एकल्या आशिर्वाद असो बेसो सुकुरपेसो दीस तुमकां फावो जावं दी. तसो जेजू तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. भायर भितर वेता आसतना तसो देव तुमच्या सांगात रावूं दी. आज उतार म्हणटा की आमकां जण एकल्या किर्तनांत 90:14 साम चॅप्टर 90 वर्स 14 म्हणटा सकाळीं तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. उतार म्हणटा की सकाळीं तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. सकाळीच्या वेळा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतल्या. परतून म्हणटा किर्तनांत 90:17 साम 90 वर्स 70 सर्वेस्पर आमचे देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. आज माग्या सोम्या आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर कित्याक तुवेंच आज आमकां आशिर्वादीत करूंक साध्य आसा. त्या खातीर एक घडीभर आमचे दोळे आमी दांपया हात आमचो उक्तो दवरया दोळे आमचे दांपया. हे सकाळचे माग्या हे पवित्र आत्म्या आमचे देवने सर्वेस्पर आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर म्हणून माग्या वेळा. पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी. पवित्र आत्मो आमकां बळ दिवं दी. पवित्र आत्मो आमकां सकत लाभूं दी. पवित्र आत्मो सगळ्या वायटांतल्यान आमकां मेकळे करूं दी म्हणून विशेष तरी माग्या वेळा. तुझ्या पवित्र आत्म्या हाड जिवीत नव्या रूपान वतय तुझ्या पवित्र आत्म्याक म्हणया वतय तुझ्या बापा तुझ्या आत्म्यान आमकां भर. आमच्या हाताचो वावर आज सुफळ जावं दी. आमी खरखत्या जावं कंगाल जावन आसा बापा तुझ्या पदव्यान आमकां आज भर. तुझ्या पवित्र आत्म्या हाड जिवीत नव्या रूपान ताने ता तुझ्या सरी दी आमकां ते दी आमकां ते जिवे उदार ताने ता तुझ्या सरी ताने
येता तुझ्या जरी ते आमकां ते जिवे उदा दे आमकां ते जिवे उदा ये बापाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या आमचे देवाने ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या आमचे देवाने ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटागी जॉब चॅप्टर 42:2 जॉबाच्या पुस्तकांत अविश्वास 2:2 वडी 2 म्हणटा तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा म्हज्या फाटल्या फुडें म्हणा तूं सगळें करूंक शकताय तू सगळें करूंक शकता तूं सगळें करूंक शकताय तू सगळें करूंक शकता आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा भोव अपुरबायेची उतारा सकाळची आमी आयकून आसा तूं सगळें करूंक शकताय जॉबाची जिवीत कितले कश्ट आयले पळया एक पटी जायती ग्रेस काय आसली जाय जाणले जॉबाच्या जिवितांत आसले एकच पटी ताका असली एक वारोवणी आयली गी त्या वारोवणेच्या वेळा सगळे ताचे तांसले गेले प्रत्येक तरां पळया जॉब एक घडयेन देदोस्पर जाल्ल्या सुवातेर पावलो कश्टाक वाळूक जालो जाल्यारय जॉब म्हणटा गी तूं सगळें करूंक शकताय सगळे तेची कूड विरोन गेला गाय कुस्ता जावं फुरो म्हज्या मोची किडे भायर सरला जावं फुरो सगळे कात निकळोन गेला जाल्यार ही जॉब म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा मोगाचे न्हू भोव अपुरबायेची उतार हांगा म्हणटाय परतून आनीक उतार म्हणटा जॉब चॅप्टर 8:7 जॉबाच्या पुस्तकांत अविस्वर 8:7 म्हणटा फुडल्या काळांत इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका भोगताली फाटल्या ते घडीत जिवितांत जायती ग्रेस काय जाय जाल्ले आसले एकच पटी कश्ट ते जिवितांत आयले एकच पटी वारोवणी ते जिवितांत आयले देवसरान सगळे तेचे आसले खाण व्हरूंक सुरू केले जाल्यार जॉब म्हणटा देवान दिल्ले देवान वेला आज परतून म्हणटा की पळय जॉब 42:2 परतून थंयच म्हणटा पळय तूं सगळें करूंक शकते जॉबाच्या जिविताच्या हर एक कश्टाच्या वेळा जॉब म्हणटा की देवा तूं सगळें करूंक शकताय तुका असाध्य कांयच न्हय म्हूण हांव जाणा तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण सगळे तेजे आसले भुरगीं गेली आसले सगळे गेले ग्रेस काय गेले जे कितें आसा सगळे गेले आखरी ताची कुडी गळोवन वचूंक सुरू जाली कुसोवंक सुरू जाली मासात चामडे भायर येवंक सुरू जाले जाल्यार जॉब म्हणटा हांव जाणा हांव तुजेर पात येता Psalm 46:1 देवच म्हजो आसरो हांव सत मानता मोगाचे न्हू आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत इतले कश्ट आसता की जॉबाच्या जिवितांत आयले इतले कश्ट आमच्या जिवितांत ना जावंक फुरो जॉबाच्या जिवितांत पळया कितले कश्ट आयले जाल्यार जॉबाचे उतार पळया हांव जाणा देवा हांव जाणा आज तुजो भुरगो इल्लो कश्टान आसा जावं फुरो इल्ली रीण तुवें जिवितांत आयल्या जावं फुरो आणखी जिवीत आसा तुका इल्ले कश्ट जिवितांत आयल्या जावं फुरो जाल्यार घडये विचारताय की प्रत्येक तरां देवा खंय आसाय कितें आमच्या समस्या परिहार करणे आमी धांवता म्हज्या मोच्या आमी चंचल जाता आमी कश्ट ते आसा हर एक दिसा आमी देवाचे सवाल घालते आसा एक दीस आमी सोंसणीकायेन आनी समाधानान आमी जियेल्या ते देवाचेर पातयेन दिवन आमी आज त्या देवाच्या पातयेन दिवन त्या देवाक होंदोवन आमी रावल्या गी उतार म्हणटा जॉब चॅप्टर 8:7 फुडल्या काळांत इतलो समृद्धी जातालो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका भोगताली तुजी आदली स्थिती फुडल्या काळांत इतलो समृद्धी जातालो की न्हय की फाल्यां गी परवा गी इतलो समृद्धी केदार समृद्धीपण येता कित्याक देवाचेर भरोसो दवरल्या वेळा देवा थंय एक सावन रावल्या वेळा खंयचे कश्ट येवं दी खंयचे दूख येवं दी खंयची इरार येवं दी खंयची बेजार येवं दी देव तुज्या पक्षाक आसा म्हण तूं सत मानताय खंडीत जावन हर एका
मुकले दिसचे समृद्धीचे जाऊन असताना कित्याक देव सर इडे दिनाका तुझ्या बाबार्थान तू घट जावन राव बाबार्थान थीर राव हांव कितली टेस्टमनी आयकता गे एक टेस्टमनी एका तरणाट्याची टेस्टमनी 27 वर्साचो तरणाटो म्हज्या म्हाका चनो प्रत्येक तरान तो लास्ट वर्काडी म्हणल्यार सुवातेर एका कन्वेन्शनाक आयिल्लो वर्काडीचे जायत्यो टेस्टमनी हांव सांगूंक शकता म्हज्या म्हाका चनो त्या कन्वेन्शनाक आयिल्ल्या हर एक दिसा तो एकच मागतालो की देवा म्हजी वाट उक्ते कर कित्याक भायर वचचे जायते ट्राय करन आसा एकच विसा म्हाका मेळना हांव कश्टान आसा देवा म्हजी वाट उक्ते कर म्हज्या म्हाका चनो तो आमचें कन्वेन्शन जालें परतून सिद्धा कट्टे म्हणल्यार स्वतें कन्वेन्शन आसतना हो सुबर्गो त्या स्वत्यान म्हणा लागलो की ब्रदर देवान म्हाका विसा दिली ब्रदर हांव 4 वर्सां कंटिन्यू निरंतरी हांव मागणी करनासलो 4 वर्सां विसा खातीर वेट करन रावलो एक दीस हांव देवाचे दुबावूंक ना हरिसूच्या मागणी आयकता एक दीस हांव दंडळो ना कित्याक म्हाका कळीत आसा 4 जावं दी 5 जावं दी म्हजो देव म्हजी वाट उक्ते करतलो म्हजो देव म्हज्या समस्येचो परिहार करतलो म्हजो देव म्हज्या कश्टाचो निवारतलो म्हजो देव म्हाका एक रायट टू वाट फाव करतलो 4 वर्सां हांव पोट्टा रिटेड गेलो आनी खंय रितीर आसा सगळ्या स्वता रितीर गेलो मागणें हांवें सोडूना आनी ल्हानशें काम हांव करनासलो म्हजें कामय सोडूना मागणें सोडूना हांव एकच समयाचे भरोसातून रावलो म्हज्या जेजून म्हाका बरें काम भायल्या गांवांत फावो केलें ब्रदर हांव नेक्स्ट विकांत हांव म्हज्या कामाक जॉयन जावं हांव हांगातल्यान भायर वेते आसा त्या खातीर देवाचें उतर आमकां म्हणटा पळय आपुरबायन जॉब चॅप्टर 34 वर्स 21 म्हणटा की कित्याक मनशाच्या वाटेचेर तो दोळो दवरता तांची पावलां तो पळयता मनशाच्या वाटेचेर मनशा चिन्नाचेर मनशाच्या जिविताचेर तो दोळो दवरता त्या खातीर देवाक सगळें कळीत आसा म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा कित्याक मनशाच्या वाटेचेर तो दोळो दवरता तांची पावलां तो पळयता तांची पावलां तो पळयता मोगाचें आज जें कितें तुजे भितर आसा तें सगळें देवाक कळीत आसा त्या खातीर आज आमचो दीस सुमेच्या समर्पीत करता आसतना जें कितें देवाक नाका आसतें तें भायर घालया आनी मागया सुम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका बोर कित्याक समृद्धी देवातून मात्र देवान येता फाटल्या दिसांनी कितें घडलां जावं फुडें चलवालें कश्ट जालें तें पळोवन रावं नाका मुकले दीस तुजे समृद्धीचे आशिर्वादाचे बेसांवाचे जावं आसा मुकले दीस देव तुका चलोवन व्हरता त्या खातीर तुजें काळीज तुजें मौन तुजें जिवीत तुज्या सुमयेच्या हातान समर्पीत कर आनी म्हण सुमय तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना कित्याक जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 म्हणटा की तूं सगळें करूंक शकताय जावं फ्रू आज मारेकार पिडा आसा गे कश्ट आसा गे अरे पॉझिटिव्ह चिंत नेगेटीव चिंतन बसा नाका जाता गे जायना गे जावं पुरो गे कितें जाता गे हांव चलवाला गे गेलो गे ना उडास तो देव तुज्या पक्षाक आसा देव तुका राखून व्हरता देव तुका सांबाळून व्हरता तोच तुका वाट दाखयता म्हणलें एक उडा आसतो जॉबाच्या जिवितान कितले कश्ट आयला रे जॉब असो बाबा दंड नासतना हाल नासतना जॉब थीर रावलो अकरेचे वेळा देवाचे उतार म्हणटा की जॉबाच्या जिवितान इतली ग्रेस काय देवान दिली की पळय हांगा म्हणटा की पळय जॉब चॅप्टर 42 वर्स 12 जॉबाच्या पुस्तकान 22 ओळी 12 म्हणटा की सर्वेस्परान जॉबाच्या आदल्या दिसाचेर घाल्ल्या प्रास फुडल्या दिसाचेर चड आशिर्वादा घाले जॉबाच्या जिवितांत आदल्या दिसाचेर घाल्ल्याच्यान की फुडल्या दिसाचेर चड आनी चड आनी चड आशिर्वादा घाली मोगाचें न्हू फाटल्या दिसांनी आमच्या जिवितान कश्ट आयले जावं फुरो फुडल्या दिसांनी देव आम्हा सर्वांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरतालो आयिल्ल्या कश्टाक भियोंचे नाका आयिल्ल्या इराराक बेजाराक चलवणेक भिया नाका थीर रावा कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा हांगाच ती बसोवणी आमी जण एकले उसारया आनी हांगाची 2 टेस्टमनी लाईव्ह टेस्टमनी हांगा आसा ही टेस्टमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया देवाच्या उतराची 5 बसोवण्यो आमी जण एकले उसारता आसतना किर्तनांत 4 ओळी 17 किर्तनांत 9 ओळी 18 किर्तनांत 22 ओळी 5 किर्तनांत 149 ओळी 4 किर्तनांत 29 ओळी 11 आमी सगळे सांगता म्हणया Psalm chapter 34 verse 17
नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टाचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या दट्टांक तो जैतसो मुकुट दिता. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. म्हणटेरो मरोलसान हांवें एक वीक पयलो म्हजे ब्लड टेस्ट काडले, कित्याक म्हज्या हांगा जॉयंट्स पेन जाताले. तर डॉक्टर सांगले की ते ब्लड रिपोर्ट पळोवन सांगले कांय ना, तुजें कांय प्रॉब्लम ना. तरी हांव चिंता, कित्याक म्हाका आजुनी हात कित्याक दुखता. तर ताणें अशेंच म्हाका रँडमली वखदां दिली, ओली कॅल्शियम आनी विटामीन डी आनी ते. तर ती कोसी काबर जालो तरी म्हजे हात दूख कमी जायनासली. तर मागीर ती म्हणूंक लागली आनी फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. हांवें सांगलें सगळें सोड, हांव आतां ब्रदर प्रकाशाच्या रिट्रीटाक वता आनी आय एम शुअर कित्याक हांव थंय हील जातालें. पयलें म्हजें इतलेंच जातालें, आतां आय कॅन फोल्ड माय फिंगर्स, देर इज नो पेन फ्रॉम येस्टरडे, आय कॅन डू एनीथिंग वॉट आय वॉन्ट. सो आय थँक माय लॉर्ड अँड आय थँक ब्रदर प्रकाश. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव क्रिस्तालीन, हांव सावंतवाडीच्यान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें पेटिशन घातलेलें, म्हजे पांयाची ढोपरां दुखतालीं आनी ताका लागून म्हाका देवाचें उतर मेवलें आनी तें हांव रिपीट करीत रावली. आतां म्हजे पांयाची ढोपरांची दूख बरी आसा आनी हांव आतां बरी चलतां. दुसरी म्हजी टेस्टमनी, म्हज्या नेबर एका चेड्याक काजार जायना आसलेलें, ते आतां ते हांवें पेटिशन घातलें आनी जेन्ना तें देवाचें उतर म्हाका मेवलें तें हांव रिपीट करीत रावली आनी आतां तो तेचें काजार जावन तो बरे भाशेन ती आसन दोगांय म्हूण देवाक आर्गां दिता. तिसरी म्हजी टेस्टमनी, म्हजें नाल्ल आनी तेल सेल जावच्या पासत हांवें पेटिशन घातलेलें आनी तें देवाचें उतर म्हाका मेवलें तेन्ना हांवें तें रिपीट करीत रावली आनी म्हजें तेल आनी नाल्ल बरे भाशेन बरो दर मेवलो आनी ते बरे भाशेन खपले म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां. चवथी म्हजी टेस्टमनी, आमच्या जमनीचे पेपराचेर आमचे सातबाऱ्याचेर आमचे कूळ म्हणून नांव नासलेलें. हांवें तें पेटिशन घातलें आनी तें देवाचें उतर रिपीट करीत रावली आनी आतां आमचे ते जमनीच्या पेपरांचेर आमचे सातबाऱ्याचेर आमची नांवां लागली म्हणून देवाक आर्गां दिता. आनी ह्या सगळ्या म्हज्या देण्या पासत हांव देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका, वाखाणी तुका, वंदन तुका, आराधना तुका, वैभव तुका, दिनवास तुका, अनंत आनी मान तुका, किर्ती तुका. आनी प्रकाश ब्रदरीक आनी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. एकडी आमचे दोळे आमी धांपया म्हज्या मोगाचेर. हात आमचो उक्त दवरया. समेचे दैवी सकत आज आमचे देवून चित्र मागया. सम्यात विस्वासी, दयाळ आनी काकुदार. एकडी तुज्या हातान तुजे कश्ट समर्पण दी, तुजी सलवणी समर्पण दी, तुजी अस्कतकाय समर्पण दी, तुजें उणेपण समर्पण दी. सम्याच्या दी तुजी जिवीत त्या सम्याक सांग एवळा. सम्या काकूत कर, तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. सम्या कश्ट अकंताचे वेळ तूं आमच्या सांगात आसाय म्हण ते बसयले आज जाल्यार आज सम्या आमचो दुबाव दवरी आमी सकयल परते आसा. वगाळा जेजू, आज आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. हर एक सकाळी तुजें उतर आयकून तुजें उतरां बळवंत जावच्या जण एकल्या भाव भयणीचे तुजे आशिर्वाद दिवय. तुजें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. जेजू, आज मागता प्रत्येक तरा कश्टाक सांपडल्या, दुखां गळयतल्या, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणेस रिणार आसा. जेजू, आज ह्या जण एकल्यांचे तुजे आशिर्वाद दिवय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. आज तुजे कृपेन तूं तांकां भर. सगळ्या बंदडा बंदगणितावन, काळोखाच्या पदवेतावन, अंधकाराच्या सक्तीतावन संपूर्ण तांकां सुटका आनी सरवण लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन.
प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचें विशेष आज अनाउन्समेंट जावं आसा आज ब्रेस्ता जावं आसा 14 तारीख आमचे सेंट पायस 10th चर्च मुलुंड वेस्ट सांजे 9 अकरेचे रितीर जावन आसा प्रत्येक तरान पिडे वताक गरजे वताक आनी भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक फ्यू वर्ड्स इंग्लिशान ट्रान्सलेटींग आसतले भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एग्जाम तांची सुरू जाता आसा भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष आराधना मागतले त्या खातीर आज तुमच्या भुरग्यांक नातरांक तरणाट्यांक सांगा येवंक प्रत्येक आराधनाच्या वेळार म्हणी कित्याक म्हळ्यार विशेष तांचे तर मागया तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज ब्रेस्तार दीस आसा सांजे 6:30 थावन प्रत्येक तरान 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट हांव आसचो ना हांव मुलुंड आसतलो जाल्यार दुसरे याजक आमचे एंटायर टीम हांगा आराधन आनी प्रत्येक तरान आयचे मागणे दीस चलोवन व्हरतले तशेंच मार्चाच्या 15, 16, 17 मार्च 15, 16, 17 म्हळ्यार शुक्रार शेनवार आयतार तुमकां कळटा इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट जावन आसा सॅल्वेशन चर्च दादर 3 दिसां इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट जायते इन्नर हिलींग मेळना हे 3 दिसां म्हज्या मोगाचेर इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट आमी दवरले त्या सुवातेर सॅल्वेशन चर्च दादर म्हज्या मोग सांजे 7 ta 9:30 वरां पर्यंत एकामेकाक सांगा येया व्हडा संख्यान पिडेस्तांक गरजेवंतांक आनी प्रत्येक तरान एकामेकाक सांगून जण एकली ह्या रितीन भाग्य सांजेचो वेळ जावन आसा शुक्रार शेनवार आयतार तशेंच म्हज्या मोगाचेर 15 आनी 16 तारीख शुक्रारा आनी शेनवारा सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत ज्ञान आश्रम अंधेरी पेकोणी खातीर विशेष रितीन ज्ञान आश्रम अंधेरी सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत 2 दीस त्या सुवातेर आउटरीच आसतले कोंकणीक आनी जायते पावण येया त्या सुवातेर आनी ह्या करेजमाच्या रितीन भाग घेवन आमची काळजां मन आमी नवी करया तशेंच 16 तारखेर सांजेर 7 तावन 11:30 पर्यंत नायट विजील आसा जावन आसा म्हज्या बँड्रा वेस्ट सेंट ट्रिजा चर्च हांव त्या सुवातेर 9:30 तावन 11:30 पर्यंत आसतलो त्या पयले आमचे टीम आनी याजक त्या सुवातेर चलोवन व्हरतले सेंट ट्रिजा चर्च बँड्रा वेस्ट त्या खातीर ह्या नायट विजील येया तशेंच आमचे सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च नायट विजील लास्ट नायट विजील 7th दिसाचे लास्ट नायट विजील राती 11 तावन सकाळी 5:30 वरां पर्यंत 12 वरां उपरांत हांवूय त्या सुवातेर आसतलो म्हज्या मोगाचेर ह्या सगळ्या मांडवळीचें ध्यान दिया माग्या थंय तुमकां अवकाश मेळटा येया आनी आराधनान भाग घेवन हांव सर्वांच्या गरजे खातीर माग्या कित्याक देव आमचो आसरो आनी बरो आसो जण एकल्यांक आशिर्वादाचो दीस तो फावो करूं दी आमेन परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया म्हजें नांव प्रीती डिसोजा म्हाका मेंदवाची सर्जरी जाल्ली उपरांत म्हाका युरीन पास करूंक जाय म्हटलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें रिपीट करून रावली थोड्या दिसांनी म्हाका युरीन पास जावंक सुरू जालें हांव देवाक आर्गां दितां ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करून म्हणटा प्रायज यू जिजस थँक्यू जिजस प्रायज द लॉर्ड ब्रदर हांव डॉनाल्ड बँगलोरतून उलयतां एक 1.5 महिने 2 महिन्या पयलें एक तुका प्रेयर रिक्वेस्ट विचारलें एक हिंदू आमचे नेबर चेडूं चिन्मय म्हणून ते प्रेग्नंट आले आनी ते मस्त क्रिटिकल आसलें आनी डॉक्टरांनी पुरो मस्त डेंजरस आसा तें म्हणून सांगिल्लें देखून आमी तुजे कडेन प्रेयराक विचारलें तुवें प्रेयर दिल्ली मागोवंक सो आमी मागताले आनी तांकां शेअर केल्लें ती मागतालीं आतां एक 2 हप्ते जाले शी इज फायन बरें हुशार आसा आनी एक चेडवो भुरग्याक हेल्थी चेडवो भुरग्याक जल्म दिला ताणें अँड मस्त थँक्स म्हणून सांगलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव मँगलोरतून उलयतां म्हज्या 10 वर्साच्या भुरग्याक कठीण जोर ताप आसलो हांवें वर्ड ऑफ गॉड ब्रदराक वर्ड ऑफ गॉड मॅसेज केली ब्रदरान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें ताजे उपरांत हांवें आनी म्हज्या भुरग्यान तें मस्त वेळ बरें करून सांगलें डेली आमी तें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करना सांग तशें जाल्यार म्हज्या भुरग्याचो ताप कंप्लीट गूण जालो जावं देवाक अर्गां थँक्यू जिसस प्रेज यू जिसस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू थँक्यू जिजस म्हजें नांव आवरल हांव कुयट काम करतां हांव हिंगा काम करता आसतना हांव सकयल पडलें आनी सकयल पडून म्हजो हात बरो दुखोंक लागलो भितरल्यान उसळोंक लागलो कितले दोतोर हांव भोंवलें दोतोरांचेर म्हजें कांय जावं ना
हांवें म्हाजें पेटिशन धाडलें, म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी हांव तें रिपीट करीत रावलें. आनी आतां म्हजो बरो आसा म्हणून हांव म्हज्या देवा काळजांत सां खोलायेन सां आर्गां दितां. आनी दुसरें हांव किचनाक काम करता आसतना म्हाका कितें जाता तें कांय कळूना. हांव सकयलू पडलें आनी हांव तें सकयल पडून म्हाका कितें जाता तें धरीत येयलें आनी देवाचें उतर म्हणलें, जेजू तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें बळ कश्टां आकांताच्या वेळार जेजू तूं म्हाका आदार दिवपाक सदां तयार म्हणून. आनी हें उतर म्हजें सदां काम करता थिंग तोंडार आसता, सदांच आसता, खंय वयता थिंगसान देखून म्हजें तोंडार आसता. हांव भायर येयलें आनी कोणा उलो मारलो म्हाका कितें जाता म्हणून, मागीर तीं दामान येवन म्हाका वयल्यान सोफार बसयलें आनी म्हाका सगळें चॅक केलें, प्रेशर बी सगळें चॅक केलें, बीपी सगळें चॅक करून म्हाका म्हणपाक लागलीं तुजी सगळी हें सकयल देंवलां म्हणपाक लागलीं, डायबिटीज. बेगीन तेणें म्हाका कितें केलें कांय तें म्हाका कळोना. मागीर हांव आतां बरें आहा म्हणून हांव म्हज्या जेजू काळजाई खोलायेन सां देवाक हांव आर्गां दितां, महिमा दितां. आनी तिसरें म्हजो पांयां लागून म्हजो पांयो भितरल्यान पांयां तळो पोंदाच्यान म्हजो पांयो उलपतालो, कितें जाता तें कळना नाहलोलें. तेन्ना हांवें पेटिशन धाडलें आनी तेणें म्हाका देवाचें उतर दिलें, हांव तें रिपीट करीत रावलें. आनी आतां म्हजो पांयो हो बरो जाला म्हणून हांव म्हज्या जेजू काळजा खोलायेन सां देवाक हांव आर्गां दितां आनी महिमा दितां आनी दिन वाचतां. आनी तेचे भाशेन तिमा आनी ब्रदरां देव बरें करूं म्हूण मागतां आनी तुमकां देवान बरे भाशेन काम करून तुमकां भलाय दिवं आनी सगलें थिंगां काम करता तेंकां भलाय दिवं देवान आनी तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. थँक यू जिजस, प्रेज जिजस, आय लव यू जिजस, हालेलुया जिजस, थँक यू.